देव बरो दीस आवडयता हांव सगळ्या गोंयच्या भाव भयणांक आमच्या. आनी हांव आतां दाण्यार हो क्लब पळय ड्रॉपलेट्स क्लब आहा थिंगासर आहा हांव. आनी थिंगा तुमी पळोवंक जाता तिणी सँड घेवन सगळे पिड्यार करून उडयल्या. जे आमचे कोडशे म्हणटाले आमी आदल्यांचे पळय ते आदल्यांनी पुर्वजांनी हे दवरलेले. सो तिणी ते हें करून उडयल्या आनी वाट करपाक तांकां तिणी ते सगळे काजू आनी लिंगोड आमचे आदल्यांचे पळय पुर्वजांनी आमचे दवरलेले ते तिणी हें करून कातरून उडयल्या. आतां समज तूं एक तर व्हडली तर सुनामी वो कितें तर येयलें जाल्यार उदक सारकें गाश जातलें, कित्याक तिणी वे केल्या तांकां वे करपाक लागून तिणेन हें केलां. सो म्हाका एक गमना पंचायतीन तांकां परमिशन कशें दिलें काय म्हणून. हे ड्रॉपलेट्स म्हणटा ते भायले डेल्लीकार. सो डेल्लीकारा कडेन वजन सुबेज आसता म्हणून तांकां परमिशन दिता वो कित्याक दिता म्हणून हांव नको. त्या प्लेसाक हांव हेज्या सेक्रेटरी कडेन मागता मातसो डॉक्टराक दाखोवया ताका, कित्याक म्हाका दिसता तेजी तकली सारकी ना वो कितें पळय तें, कित्याक दोळे धाकून तो सायन कशें मारता. आनी आमचे गोंयकार पळय भाव भयणां जी भावुरता कितें करपाक गाडो घालपाक जाल्यार इतले तुमचे फॉर्मेलिटीज आसता. हेजे परमिशन हाड, तेजे परमिशन हाड, हें पेपर हाड, तें पेपर हाड. पूण हेंकां डेल्लीकारांक तुमी लेफ्ट रायट एंड सेंटर कित्याक पाड घालूंक दिता, आमचे गोंयचे पाड घालूंक कित्याक दिता. पंचायत वेकअप. आनी हें पळय 2022 हेका परमिशन दिलेलें आनी तेन्ना हेजो 5 मेंबर जॉन रॉड्रिगीज. सो हांव म्हणोंक सोदतां मिस्टर जॉन रॉड्रिगीज, तूं तर म्हाका वळखताय जाल्यार प्लीज असली कामां करी नाका, कित्याक हे शिराब लोकांचे घेयनाका. शिराब जे पळय हें आसता न्हू बंद करा, हो क्लब कंप्लिटली बंद करा. हांवें आयकलां तो क्लब इतलो म्युजीक घालतालो खूंय आख्ख्या दाण्याच्या लोकांक ते सोतायताले आनी ते पळय इतली मस्ती करताले. जे क्लबान येता ते आमच्या चेडवांक वो बायलांक भायर सरपाक पासून एक त्रास जाताले. सो वसले क्लब आमकां नाका. मिस्टर ब्लेज फेर्नांदीस, द मोस्ट वॉन्टेड मॅन ऑन अर्थ. सेक्रेटरी, हांव ते सेक्रेटरीचें नांव नको, पूण हांव मागता सेक्रेटरीक मातसो ताका ब्लेजाक डॉक्टरागेर वचचो आनी तेजें हें करचें बाबा ताजो सारको आहा, कित्याक लेफ्ट रायट एंड सेंटर तो सायन मारता. आनी भायल्यांक तुमी कशें दिता परमिशन विदावट इवन चॅकींग. हें पळय तेणीन हें केलां तें डिस्ट्रॅक्शन हें. सो हांव मागतां सरपंचा लागीं आनी सेक्रेटरी कडेन हो क्लब फॉर लायफ बंद करचो म्हणून. ताका केन्नाच तुमी परमिशन दिनाका, कित्याक वसले पॉजिडे आमकां नाका हिंगा. कोण पळय गोंयकार हें करूंक सोदता न्हू तांकां परमिशन दिया. कोण गाडो घालूंक सोदता, म्हाका खबर आहा, हांव तर एक रूम बांदतलो जाल्यार तुमी आख्खी पंचायत म्हाज्या घरान येयलेली एक धाकटुलो रूम बांदपाक. आनी हेंकां जे इतलें व्हडलें डिस्ट्रॅक्शन करता तांकां तुमी परमिशन कित्याक दिता. सो हांव मागतां आनीक चड करून हांव देव बरें करूं म्हणटा आमच्या कालांगूट कॉन्स्टिट्युएन्सी फोरमांक. आनी हॅट्स ऑफ टू आग्नेल बारेटो. हांव मेळोंक ना ताका, बारेटो खूब टायम जालो मेळोंक ना. हांव मेळोंक सोदता ताका पूण टायम मेळना म्हाका. बट सर आग्नेल, हांव एप्रिशिएट करता तुजें वर्क. एंड आग्नेल बारेटो इज अ हिरो ऑफ कालांगूट कॉन्स्टिट्युएन्सी फोरमाचो. आनी तो कानोये वो कालांगूट भावुरता तो एक्चुअली मेन हिरो इज आग्नेल बारेटो. आनी ताका लोकांक सन्मान करपाक जाय म्हणून हांव मागता. नॉट हेंकां न्हू, हे लोबो आनी फोबो आनी राणो वो कोण तांकां करी नाका, हेंकां व्हडल्या मनशांक करा. दीस इज द रियल हिरो ऑफ आमचे गोंयकार. आनी कानोयकारा कडेन हांव मागता म्हाका तुमचें एप्रिसिएशन नाका. म्हाका देवान एप्रिशिएट केला, हांव जाणा हांव बरो आसा म्हणून उलोवपाक. तुमी वेकअप जाया, उठा, जागे जाया. कानोयकारा कडेन मागता हांव हात जोडून, बाबा जागे जाया, आतां तरी जागे जाया. आनी आमचें कितें उरलां तें आमच्या भुरग्यांक सांबाळुया आमी. हेंच्या फाटल्यानूच वचना. कितले दीस तुमी भियोन रावतली. पंचायत बेकडायता म्हणटा, ब्लेज बेकडायता म्हणटा, 5 मेंबर बेकडायता, हो परमिशन दिना, तो परमिशन दिना. जागे जाया आनी म्हाका आपोवया कोण तुमकां परमिशन दिना जाल्यार. वेलकम टू द पार्टी. हांव तुमच्या लागीं मरपाक रेडी आहा. पूण अशें हें भियोन राव नाका. एका हें केल्यार ब्लेज रागार जातलो, ताका गेल्यार हो मायकल लोबो लागा जातलो, तशें करूं नाका. जागे जाया
आनी हांव मागता पोतून सेक्रेटरी कडेन मातशें हो क्लब हो फायनल बॉन कोरा, कित्याक आमकां वचलें नाका. आनीक ग्लेन बावुल्लो खूब हेज्या बारीटो बारी म्हाका खबर आहा ती. सो ग्लेना वचले मनीस आमकां जाय पंचायतीन, कित्याक तो झगडोन हांव जाणा तो सगळे कसलो इश्यू जाल्यार म्हाका शिकेरेचे ते मिना सांगताले की ग्लेनाक एक फोन मारीत जाल्यार ती रोखडेच पावता म्हणून तो. सो लोकां लागीं मागता हांव बऱ्या मनशांक विचून काडा. जे मेलेले आहा वद्दी दोडा मेलेली आहा तांकां नाका. हो सांगता तो सांगता, तुमी वायज जाया. सेफ सिकेरे, सेफ गोवा. And thank you for listening. God bless everybody and have a nice day. Thank you.